भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा श्रियामित तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा श्रियामित तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मध्ये जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजी सांगात हा श्रियामित तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. कीर्तनान 22:16 वळ 8 Psalm 16 verse 8. म्हज्या मोगाचेनो मंगळाचो दीस आज देवाच्या उतराचेर विस्वासतून आराम करता आसतना भोव अपुर्वायचे उतर हांगा अशें म्हणटा की सर्वेस्परा हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता. मुखार म्हणटा म्हज्या उजव्याक तो आसा देखून हांव केदीस हालचो ना. म्हज्या उजव्याक तो आसा देखून हांव केदीस हालचो ना. हांव केदीस हालचो ना. आज अनुभव करचे एक्सपिरियन्स करीचे. म्हज्या मागच्या एकच देवाचे उतर वाचचे मात्र नाही देवाच्या दैवीक सत्य असो ताच्या उतर असो. म्हज्या उजव्याक म्हजो देव आसा. म्हज्या उजव्याक म्हजो रचणार आसा. म्हज्या दाव्याक म्हज्या मुखल्यांक म्हज्या फाटल्यान म्हजो देव म्हाका राखते आसा. हर एक असो तो अनुभव आमी करीचे. त्या खातीर सगळे सांगता म्हज्या फाटल्यान म्हणया सर्वेस्परा हांव सदांच सर्वेस्पराक हांव सदांच सर्वेस्पराक हांव सदांच सर्वेस्पराक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता. म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता. सर्वेस्परा हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता. सर्वेस्पराक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता. म्हज्या उजव्याक तो आसा. म्हज्या उजव्याक तो आसा. म्हज्या उजव्याक तो आसा. म्हज्या उजव्याक तो आसा. देखून हांव केदीस हालचो ना. देखून हांव केदींच हालचो ना. देखून हांव केदीस हालचो ना. देखून हांव केदींच हालचो ना. वडलां म्हणा देखून हांव केदीस हालचो ना. देखून हांव केदींच हालचो ना. ह्या पयण वेताला न्हू इल्ले तोंडूक तर उसाळणी कर सांगूंक जाय देखून हांव केदीस हालचो ना. आज करका अनवरा विराराय बेजाराय अस्कत काय कितेंय येवं दी हांव हालचो ना. म्हजो देव म्हज्या पक्षान आसा. रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 31 म्हणटा की जर देव म्हज्या पक्षान आसा तर कोण म्हज्या विरुद्ध रावंक सकात. कोण कोण एकडी उतार अशें म्हणटा आयच्या दिसा परतून एकडी सर्वेस्परा सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता. म्हज्या उजव्याक तो आसा देखून हांव केदीस हालचो ना. हांव केदीस हालचो ना. हांव केदीस हालचो ना. सगळे म्हणा हांव केदीस हालचो ना. सेंटेन्स म्हणा हांव केदीस हालचो ना. म्हणया आमी हांव केदींच हालचो ना. केदींच हालचो ना. हांव केदींच हालचो ना.
हांव केदींच हालचो ना, हांव केदींच हालचो ना. हालेलुया. हालेलुया. आज सगळो दीस एक वर्ड ऑफ गॉड, वन वर्ड ऑफ गॉड. कित्याक हे घडीत हांव तुमच्या मुखार सांगता, कित्याक म्हणल्यार म्हज्या मोगाच्यानो फाटल्या दिसा दिल्ली टेस्टमनी अशी एका भयणीची आसा गी. ब्रदर, सुमार 6 वर्सां उपरांत हर एक दिसा मागणे कर, देवाची उतार आयकून देवाची उतरां वळवून जावन हर एक दिसा आराधनाद्वारे जेजून म्हज्या गर्भान हे भुरग्याचे देणे फावो केले. हांव टिचर जावन आसा. हांव एका सुवातेर वेता आसतना पांय निसून हांव सकलां पडलें. आनी सकलां पडला म्हळ्यार म्हजे भितर इतली भिरांत आयली. कित्याक म्हळ्यार हांव गुरुवार जस्ट म्हळ्यार 4.5 म्हयने कितें जाता, कितें जावन आसा, म्हाका एकदां भिरांत उठली. सडनली एक उतार केदाळा म्हणचे जॉब चॅप्टर 42 वर्स 2. तूं सगळें करूंक शकताय, कित्याक तूं सगळें करूंक शकताय आनी तूं कांयच असाध्य न्हय म्हण हांव जाणा. आज म्हज्या गर्भान भुरग्याचे देणे तुवें फावो केले. सुमार 6 वर्सां उपरांत आतां निसण पडते आसा, पडला. आतां जेजू म्हज्या गर्भाक घट्ट धर, हात लाय. जे कितें जावन आसा हें सगळें तुका कळीत आसा. तिका कश्ट मारले, पेंटान दूख सुरू जाली, पोटां ती दुखल्या बरी जालें. तिच्या आदाराक कोणी आयली आनी ती हॉस्पिटलाक घेवन गेली. म्हज्या मोगाच्यान डॉक्टरान सगळे स्कॅन करता, सगळे पळयता आसतना ह्या भयणीच्या तोंडान एकच उतार, जॉब चॅप्टर 42 वर्स 2. तूं सगळें करूंक शकताय. हांव जाणा, हांव जाणा, हांव जाणा. तुका इम्पॉसिबल म्हणल्यार कांयच ना. जशें तुवें म्हज्या गर्भान इतल्या वर्सां उपरांत भुरग्याचे देणे दिला जाल्यार आज तूंच सोम्या राखून आनी सांबाळ व्हरूंक शकताय. सगळें जावंक डॉक्टर म्हणालो नथींग प्रॉब्लम्स, कांयच प्रॉब्लम ना. तशें तुका भोगता जाल्यार एक दीस तूं घरा वचून रेस्ट कर, फाल्यां युजली तूं कामाक वच. ही भयण म्हणा लागली, देवान आपुरबाय म्हाका सांबाळ वेले, राखून वेले. कितेंच अवघड अनवघडी नासतना देव म्हज्या पक्षाक आसलो हांवें अनुभव करून घेतलो. म्हज्या मोगाच्यान आज उतार म्हणटा भोव आपुरबायन पळय अशें म्हणटा की आमकां, कित्याक देवाच्या उतराची सकत ह्या सकाळीच्या वेळार आमी अनुभव करूंक जाय. कित्याक उतार म्हणटा की आमकां भोव आपुरबायन साम 16 वर्स 8 सर्वेस्परांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता, म्हज्या उजव्याक तो आसा, देखून हांव केदींच हालचो ना. म्हज्या मोगाच्यान जेन्ना पडटा आसतना देवाचे उतार ह्या भयणीचे जिबेर आसले, देवाच्या उतराची उसाळणी करते रावली. हॉस्पिटलाक गेली, दूख आसली, पेंटान दूख, पोटान दूख आनी कितें कितें भोगून आसले की कितें जालें जावं मिसकॅरेज जाता आसा जावं जायत्यो नाकार आत्म्याची चिंतना घडीत आमच्या मोतीत येता जाल्यार जिबेंत एकच उतार, एक जॉब 42:2, जॉब 42:2, जॉब 42:2, एकच वर्ड उसारते उसारते उसारते. हॉस्पिटलार वयता आसतना साम 121, साम 130, साम 23, साम 91 सगळी किर्तनां ते वाचते रावले. वाचते म्हळ्यार मोतीत उडास जाल्ले सगळे किर्तन खंयचे वर्ड ऑफ गॉड ते उडास आसा सगळे उसारते रावले, उसारते उसारते रावले. ताणें चिंतलें की मुक्ताले जाले, मुक्ताले. म्हज्या मोगाच्यान जेन्ना आमी मुक्ताले जाले म्हण चिंता तेन्ना देव तुज्या जिवितान काम करूंक सुरू करता. उडास दवरा. जेन्ना तूं फेल म्हण चिंताय, जालें एंड म्हण चिंताय, थंय तो देव तुज्या जिवितांत अनेक काम करूंक सुरू करता. त्या खातीर म्हज्या मोगाच्यान ह्या सकाळीच्या वेळा आमी काय ना प्रत्येक तरा उतार म्हणटा की आज म्हज्या पुता भियानाका वर्तो तुजो आज मोग केला. जॉन चॅप्टर 3 वर्स 16 म्हणटा की कित्याक देवान ह्या संवसारांत आपल्या पुता जेजू क्रिस्ताक धाडलो हर एक सुटका सडवण बाचबी सोणगेचे म्हणून. त्या खातीर किर्तनांत 22:17 वळ 8 उडासतोरा वर्ड ऑफ गॉड बरोवंक घ्या. साम चॅप्टर 17 वर्स 8 अशें म्हणटा की तुज्या दोळ्यांतल्या बावल्या बरी म्हाका राख, तुज्या पाकट्याच्या सावळ्यान म्हाका लिपय. पळया म्हज्या मोगाच्यान ह्या भयणीक देवान प्रत्येक तरा आपल्या दोळ्यांतल्या बावल्या बरी राखले, ताच्या पाकट्याच्या सावळेन ह्या भयणीक जेजून लिपोवन व्हेले. त्या खातीर खंयची सकत ह्या भयणीक लागोवंक जावना. आज म्हज्या मोगाच्या मंगळाच्या दिसा खंयची सकत तुका लागता म्हणलो दुबाव स्टॉप करून सोड.
आज तो तुजो देव तुझ्या पक्षाक आसा, तुजो देव तुझ्या उजव्याक आसा, तुजो देव तुझ्या दाव्याक आसा, तुजो देव तुझ्या मुखलान वेते आसा, तुजो देव तुझ्या फाटल्यान तुका राखोवंक सावळी जावन रावतलो म्हणलो फुडास दवरून घे. कित्याक म्हळ्यार इस्रायल परजा जेन्ना दर्यांतल्या पाशार मुखार वेता आसतना देव तांच्या सांगात आसलो. कित्याक तांकां उसवाड जावन रावलो, फारावाच्या सैन्याक काळोख जावन रावलो. त्या खातीर ते घुसपडले, ते सांपण पडले, दर्यान बुडोवन मेले. कित्याक देव इस्रायल परजेच्या सांगात आसलो. तर म्हज्या मोगाचेर सेम देव आज मंगळारा तुज्या सांगात नागी. सेम देव आज मंगळारा तुका आदार दिनागी. सेम देव आज मंगळारा तुझ्या मुखलान वचनागी. सेम देव तू भायर भितर वता राखनागी. तुजो आनी म्हजो भावार्थ संपूर्ण रितीन त्या देवाचेर विश्वास दवर मागया. कित्याक परतून आमकां उतार अशें म्हणटा गे आमकां साम चॅप्टर 40 वर्स 13 म्हणटा की दया करून सर्वेस्परा म्हाका निवार, सर्वेस्परा म्हाका कुमोग करूंक तुर्त कर. कित्याक परतून म्हणटा की म्हज्या मोगाचेर आज परतून सेम उतार आमकां म्हणटा साम 31 वर्स 1 म्हणटा की तुका सर्वेस्परा शरणा येता, म्हाका केदीस निराश जावं दिनाका. तुज्या नितीन म्हाका निवार, तुज्या नितीन म्हाका निवार. आज देवाच्या उतराचे भरोसो दवर हो दीस आराम करता आसतना आज विश्वास मुझे दवर पुता. हर एकल्यांक देवाचे उतर म्हणटा की विश्वास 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 संवसाराचे दवरला आनी कोणाचे दवरला, खंय खंय विश्वास दवरला. आज जावफ्रो तुका एकच म्हयन्यान पार गांवांत व्हरता म्हण कोणें सांगला जावफ्रो ताच्या व्हडल्यान देवाचेर पातये. देवाचेर देव म्हाका आज इस्रायल धाडटा, देव म्हाका अमेरिका धाडटा, देव म्हाका कॅनडा धाडटा. जावं ताची खुशी सोम्या तुका खुशी आसता तुवें म्हाका धाडिचे. भरोसो देवाचेर, पातयेणी देवाचेर. त्या खातीर विश्वास मुझे दवर पुता म्हज्या बेविश्वासी जायनाका. प्रत्येक तरां संवसाराच्या गणितात वारी आमी अस्कत जावन देवा म्हाका बेविश्वासी जावचे नाका. कित्याक म्हळ्यार ते विश्वासी ताची भुरगीं आमी रात आनी दीस आमी ताचे विश्वासून रावया. विश्वासून रावल्या भुरग्यांक बऱ्यांतले बरी वस्तू आमच्या देवाक दिवंक कळीत आसा. त्या खातीर मॅथ्यू 6:33 म्हणटा की सोद तूं पयले देवाचें राज ह्या संवसाराचेर तात्कालीक जावन आसा. दिल्लो ह्या संवसारा मनीस मागीर सांगून दाखयता. देव दिता जाल्यार फॉर एवर सांगून दाखयना, मात्र न्ही उडासी दवरचो ना. तर म्हज्या मोगाचेर जसे प्रतिप्रतवराक सांपडल्या स्त्रियेक तसो जेजू म्हणालो की बाये हांवूय उडास काडिना आनी मुखार मात्र पाता करिनाका. हेजो म्हणचे कितें जाला हांव एन्क्वायरी करिना तुजी, तुवें कितल्या जाणां सगळो प्रतवार केलाय, कितें पुरो केलाय ते पुरो हांव एन्क्वायरी करिना आनी मुखार मात्र करिनाका. एकडे आमचे दोळे नांपया. आज ह्या गायन तरी मागता आसतना आमचें काळीज, आमचें मौन, आमचें जिवीत आज सोम्याक दिवया. त्या सोम्या अर्घा दिया, ताका वाकणया, ताका दिनवासया, ताका वगोसया आमी. कित्याक आमचो देव विश्वासी, दयाळ, काकुळदार, मोगाळ आनी हर एक आमकां बगसूं तयार आसलो आमचो देव जावन आसा. त्या खातीर एकडे आमचे दोळे धांपया, आमकांच आमी समर्पण दिवया, अर्घा दिवया. ताणें केल्ल्या सर उपकाराक आमी ताका स्तुती करया, वाकणया, दिनवासया, होगळसून आमी जाणिकले म्हूण ह्या वेळार. तरी पुरता विश्वास तुका मुझेर जालो. विश्वास मुझे दवर विश्वास मुझेर पुता म्हज्या मुझ्या बेविश्वासी जायनाका. बेविश्वासी जायनाका. देहांत म्हजो सोलोंक तुवें शिकोवंक जाय. वाट हांव दाखयता
करता विश्वास मुझे दवर पुता विश्वास मुझे दो पुता मुझ्या पुता मुझ्या बेविश्वासी तू जायनाका बेविश्वासी जायनाका घे आज म्हजो हात तू घे हात तुजो सोलोंक तुवें शिकोवंक जाय सोलोंक वाट हांव दाखयता वाट हांव दाखयता Hallelujah, hallelujah. We praise you, Jesus. Glory, worship you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Praise you, Lord. Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. To worship you, Lord. Hallelujah. जाऊं तुका पदवी, जाऊं तुका स्तुती, जाऊं तुका वाकणी, जाऊं तुका होकळा. तुझ्या तसलो दुसरो देव ना. ह्या मंगळा दिसा म्हाका आज आणि तुका राखून व्हरतलो देव आमच्या मदें आसा. Hallelujah, worship Lord. Hallelujah, glory, worship Lord. We praise you, Jesus. Hallelujah, hallelujah. बघायचे देवाचे उतार आज आमकां भोव आपुरवेन अशें म्हणटा की प्रत्येक तरां आमकां देवाच्या उतरान सकत मेळटा, देवाच्या उतरान बळ मेळटा. पळया एक म्हणटा उतार म्हणटा Psalm chapter 37 verse 7 कीर्तनान 22 30 आणि 7 verse 7 बरो आपुरवेन उडा दवरा. सर्वेस्परा मुखार शांत राव, ताचेर भरोसो दवर. कोण एकलो आपल्या वाटेन सुख संपत्ती जोडता म्हण आपले वायट येवजणे वरवीं तो मनीस सुफळ जाता म्हण तूं उसांबोळ जायनाका. तूं उसांबोळ जायनाका तूं उसांबोळ जायनाका परतून क्लियरली वाचया आमी एकडें पळया. सर्वेस्परा मुखार शांत राव आनी ताचेर भरवसो दवर. मुखार म्हणटा कोण एकलो आपल्या वाटेन सुख संपत्ती जोडता म्हण आपल्या वायट येवजण्यांनी तो मनीस सुफळ जाता म्हण तूं उसांबोळ जायनाका. तूं उसांबोळ जायनाका कोणी एकलो व्हडलो ग्रेस जाला म्हणून आमी टेन्शन घेवचें नाका. ऐन टायमार तूं सोंसणीकाय रावताय देव तुका एक वाट दाखयतलो. म्हाका कळीत आसा एका दोगा तरणाट्यांनी सुमार वर्सां पयलें हांव एक 33 years कॅरिस्मेटीक पयलें हांव जायत्यो रिती केला म्हज्या मोगाचें न्हू. हांव जायती गणिता उडा आसा म्हज्या मोगाचें न्हू. दोगा जाणां तरणाट्यांनी म्हणल्यार उडा आसा. ब्रदर पळय आमचे आनी तांचे तोट लागीं लागीं आसा. तांचो सुमार 3 एकर जागो, आमचो ओन्ली 30 सण जागो, 25-30 सण जागो. तांचे घर व्हडलें घर, आमचे ल्हान घर. तांकां व्हडलो बिजनेस आसा, बार सोरो व्हडलो बिजनेस आसा. जाय जाली ग्रेस्के आसा, गाडयो तांच्या घरांत येतात. आमकां सायकल कित्याक देव अशें करता. सदां मम्मी 5:30 उठयता आनी 6:30 मिसा धाडटा. एक दीस आमकां न्हिद होंक ना. सांजेची 1 घंटो मागणी करून थंय दिमी घालूंक जाय. इतले कर न्ही देवाक दोळे दिसना न्ही. बळे ब्रदर म्हजे पांय पळय दिमी घालून 1 घंटो पांय एक तर रूख जाल्ल्या बरी आसा. आमी कितें केलां देवाक? आमी कितें अन्याय केला? देवाक ती मात्र दिसतात. आज आमचे कश्ट देवाक दिसना गी. जायत्या बाबडे जिवितां आसतले कश्ट आसा. तेन्ना हांव कॅरिस्मेटीक जॉयन जावन थोडे वर्सां जालीं मात्र कितें की म्हज्या मतींत येयलें. हांवें सांगलें देव विश्वासी म्हणया, देव विश्वासी म्हणया, देव विश्वासी म्हणया, देव विश्वासी म्हणया, देव विश्वासी देव विश्वासी, देव विश्वासी. आनी तितलेंच म्हण देव विश्वासी. ताकाच दोगांय जाण तरणाटे हांव सांगलें खंय ब्रदर खंयचे विश्वास म्हण. ल्हान तावन आमी एकच कश्ट पळयत आसा आनी ल्हान तावन शेजाराच्या घरचो बंगलो पळयत आसा. तांच्या घरची गंमत काय खुशाल काय ते पळयत आसतना खंय देव विश्वासी म्हणटाय तूं. पळय एक दीस देव ताच्यांनी वयर तुमकां उखलतलो. चिंतूकी तुमी शकची ना, चिंतूकी शकची ना. म्हणजे म्हाका दीस पाशार जालो गेले टायम आनी एक पुटी हांव पडटा रिटीड थंय ते तरणाटे मेळ्ळे आनी परतून आनी एक पुटी रितीर थंय ते तरणाटे मेळ्ळे. कित्याक म्हळ्यार हांव विचारलें लास्ट इयर तुमी आसता ह्या वर्साय तुमी पडटा रिटीड घेवन आसा. ते म्हणाले हर एका वर्सा आमकां रितीर करूंक आसात ब्रदर. कित्याक
आमी दोगूच जाणां भुरगीं म्हज्या मम्मी डॅडी आमी दुबळी वय जाल्यार भावार्थान घट आसा तें आयकत आसतना हांवें सांगलें त्या दीस तुमी फुरफुरतले देवाक ब्रदर अशें आमकां भोगताले देव आमच्या मागण्या आयकला म्हूण आमगे हर एक वर्स आमी रितीर करता ह्या रितीर आमचो भावार्थ घट जाला की कित्याक म्हळ्यार जांफ्रो आमचे कडेन ग्रेस काय ना आमच्या लागीं जेजू आसा आमच्या लागीं जेसू आसा आमच्या लागीं जेसू आसा आमच्या लागीं जेसू आसा जेजू आसा जेजू आसा आमकां जेजू आसा मात्र न्ही आमकां खरेंच कळीत आसा की एक दीस वाडतो दाखयता आनी बऱ्यांतली बरी वस्तू तो आमकां दितालोच बऱ्यांतली बरी वस्तू म्हजें मोगाचें लॉकडावन जालें युट्यूबान आमचे मागणे सुरू जाले त्याच तरणाट्यांनी म्हज्या मोगाचें सुमार 1 वर्सा उपरांत फायंड आउट कर म्हज्या मोगाचें म्हज्या मोबायलार फोन कर म्हणलें की ब्रदर तुका उडास आसा की सुमार वर्सां पयलीं देवाक दुस जाल्ले बाबाव दोग जाण ते आमीत जावन आसा आज ब्रदर आमी कॅनडा आसा मात्र न्ही बरें घर घेवन बऱ्या हुद्द्यार बऱ्या जाग्यार म्हज्या मम्मी डॅडीच्या दोळ्यांत ते दुकां पुसून काड आज संतोषान खुशालकायेन म्हजी मम्मी डॅडी म्हजो भाव आमी सगळीं सांगातायची येते आसा इट्स अ लांब स्टोरी सुमार अर्दे वर ताची जिविताची टेस्टमनी म्हणा लागली ती ब्रदर त्या दिस सांगलें की देव विस्वासी खरेंच ब्रदर देव विस्वासी आमचे मुकलो 3 एकरे जागो बंगलो आज नॉन कॅथलिकान गेला ती कोणी नात ब्रदर त्या सुवाते कोणी नात देव ताच्या जिवितांतले आज त्या जिवितान कांयच ना जाला कित्याक ती मातारो मातारी आश्रमात आसा जागो विकला आनी पळय पूत आसलो एकलो गम्मत काय ग्रेस काय करतालो तो ड्रॅगेडीक जावन कांयच नासतना सगळें नास जाला म्हज्या मोगाच्या एक घडी ह्या उतराचेर ध्यान दिया उतार पळया ऐका एक घडी सर्वेस्परा मुखार शांत राव ताचे भरवोस दवर कोण एकलो आपल्या वाटेन सुख संपत्ती जोडटा म्हणून आपल्या वायट येवजणेनी तो संतोष तो मनीस सुफळ जाता म्हण तूं उसामोळ जायनाका आज परतून म्हणटा ऐकाया परतून म्हणटा प्रत्येक तना आपल्या वायट येवजणेनी तो मनीस सुफळ जाता म्हण तूं उसामोळ जायनाका जाफरो आज ते पयशे खंय तरी इल्लीगल आयले जाफरो मागण्यान जाफरो तबी आयतराचे मिसाव आसतना जाफरो वर्सां कुमसान आसा शिंची येता जाफरो आज देव बिरद जिवितान आज जाफरो जाल्यार आज कितेंय ग्रेस केलें तूं सांबाळ जायनाका तो जिवितान भक्तीपण आसा मागणें आसा देव आसा तो देव एक दीस तुका वयर मारतलो गडीत पळया झुजायचे हर एक उडा आसता बरा आमची जिवीत जियेत आसतना हर एक दीस झुज एक उडास करून घ्या झुजे बापाय सांगता शांत आसलो पडलो पट्टू मायन पडलो प्रत्येक तरा फतीफराच्या घरांत पडलो जैलान लास्ट गेलो म्हज्या मोगाचें इजिप्टाचो कारभारी जावन त्या खातीर देवाक चड वेळ न्ही प्रत्येक मदलो पाट मदलो जागो झुजेन भोव आपुरबायन सोंसणीकायेन जियेलो ताणें कोणाकच फुरफुरूना एक ल्हानशी काणी हांव तुमच्या मुखार दवरतां एक दुबळी भयण एक दीस चलोन वता आसतना जोरान भूक लागली तिका इतली भूक लागली की पळयता आसतना सगळी ग्रेप्साची वाली आनी जायते जाले ग्रेप्स त्या सुवातेर ग्रेप्स आसले आनी ती इतले पळयता की ती चिंता एक घोस ग्रेप्स म्हाका कोणें म्हणी दिल्ले वयस जाल्यार म्हजी पोटाची भूक आपूण थांबून घेता आसली म्हज्या म्हाका तितलें म्हणटा आसतना एका मनशाक तिणें पळयलें आनी त्या मनशाणे विचारलें बाबा जोरान भूक लागता म्हाका हांव कांयच विचारना म्हाका एकच घोस तुवें ग्रेप्स दिला पुरो म्हजी पोटाची भूक आपूण थांबून घेता तितलें म्हणटालो तो भाव तितलेंच की ओड ना तुज्या भितर आसता तुज्या सांगात आसता बकेट या बुट्टी ती म्हाका दी हांव तो ग्रेप्स घेवन येता म्हज्या म्हाका थोडो वेळ तो व्यक्ती येवंकच ना ह्या भयणी मस्त बेसाराय जाली जायत रागिश्ट जाली आनी म्हणा लागली ह्या मनशान म्हाका मोस केलो न्ही गे म्हजी आज ती बुट्टी एमटी बुट्टी दुबळी आपूण तेय घेवन गेलो तो म्हाका एक गोस ग्रेप्स दिल्यार कितें जातालें पुरा मोस करतले संवसारान कोणाची पातयेनी दवरूंक जायना फुरफुरीत ती म्हज्या मोगाचेर मुखार गेली थोडो वेळ जाता आसतना परतून आवाज बाये खंय वेते तूं हांगा पळय म्हज्या मोगाचेर
तिणें फाटी पळयनासतना म्हळें की एक पटी तुवें म्हाका मोस केले आनी म्हाका तुजेर फाती ना परतून तो व्यक्ती म्हणून पांये इल्ले फाटी पळयत आसतना सगळ्या त्याच्या बुट्टेन या तिच्या कटोरेन म्हज्या मोगाच्या बुट्टेन सगळे ग्रेप्साचे सोबी ग्रेप्स कलरचे ग्रेप्स त्या बुट्ट्यांत आसले पळोवन तिका खुशी जाली आनी ह्या व्यक्तीन तिका दिले आनी हिणें विचारलें आय एम सो सॉरी तुका हांवें फुरपुरलें कित्याक तुवें म्हाका मोस केलें म्हण तुवें अन्याय केलें म्हण म्हाका भूक लागता एक गोश्ट ग्रेप्स विचारले हांवें तुगेले इतलो वेळ कित्याक तुवें घेतले त्या व्यक्ती म्हणा लागलो पळय हांगा कितली ग्रेप्स आसात आमी तुटून एक न्ही 4 गोस या 4 पाउच ग्रेप्स तुका आमी दिवं येत आसले बट म्हाका तुका बऱ्यांतले बरे ग्रेप्स दिवंक आसले त्या खातीर सगळें तोटान सोदलें स्वीट खंयचे आसा होड खंयचे आसा बरे रोसा बरे खंयचे आसा ते ग्रेप्स विंगड रितीचे ग्रेप्स तुज्या खातीर हांवें सोदून ह्या बुट्ट्यान घेवन येयला तुवें संतोष जायचे तुवें समाधान जायचे म्हज्या मोगाचे देवी तशेंच आज कितें मागते सडनली सोम्याक तुका दिवंक कळीत आसा सडनली सोम्याक तो कितें जाय तें दिवंक कळीत आसा व्यक्ती म्हणा लागलो की ह्या लायनीन जायते ग्रेप्स आसात तुका 2-3 काण दिवं येताले हांवें न्हय तुका जोरान भूक लागता तुका बरें दिवचें म्हणलें म्हजी आशा तुवें 4-5 गोस ग्रेप्स विचारूं न्हय तुवें विचार एकच गोस त्या खातीर म्हाका इतलें भोगलें की तुका बऱ्यांतले बरे दिवचें म्हणून हांवें टायम घेतलो आनी बऱ्यांतले बरे ग्रेप्स हांवें तुज्या खातीर घेवन येयला म्हज्या मोगाचे न्हू सोंसणीकाय केदारां आसा निमाणे दिसा जेजू म्हणटा की हांव तुका बऱ्यांतली बरी वस्तू दिवंक हांव राखून आसा त्या खातीर जाकोबाच्या पत्रांत 22:5-7 आमकां म्हणटा की आतां भाव भयणीनो सोमी येता पर्यंत सोंसणीक जाया सोमी येता पर्यंत सोंसणीक जाया पळया एक शेतकार कशे तो भुमीच्या मोलादीक पिकाक राखून रावता पयल्यासो आनी अकरेसो पावस येसर तो सोंसणीकायेन राखून रावता तुमी तशीच सोंसणीक जाया आनी तुमच्या काळजान धैर्य घेयचे कित्याक सुमेची येणे लागीं पावला परतून म्हणटा ऐका तुमी तशेंच सोंसणीक जायचे आनी तुमच्या काळजांत धैर्य घेयचे तुमच्या काळजांत तुमच्या काळजांत तुमच्या काळजांत तर म्हज्या मोगाचे न्हू आमी ह्या आदव्यान काळार आसतना जेजूच्या जल्माचो दीस भोव आपुर्वे सेलेब्रेट करूंक आमी तयार आसा आमी सोंसणीक जावया फर्स्ट सोंसणीक जावया सोंसया जे कितें आमच्या जिवितान येता सगळें सोंसून व्हरया आनी तस्सो जेजू एक दीस तुका उंच उबारतलो ह्या भावाक म्हणून बरे ग्रेप्स हांगा आसा दिवं येतलें आमी तुका जाल्यार तुका ताची बरी क्वॉलिटी दिवचे म्हूण म्हजी आशा आनी एक दिसा म्हज्या आनी तुज्या सोम्याची आशा तुका आनी म्हाका बऱ्यांतले बरी क्वॉलिटी दिवचे म्हणून त्या खातीर देव विस्वासी आनी आपल्या भुरग्यांक बऱ्यांतले बरेच तो दिता त्या खातीर राखून रावया सोंसून व्हरया असले सगळे कित्याक म्हळ्यार देव किदीस आमकां सांगच्यात आसलो आनी सोडच्यात आसलो न्हय आमेन दोनी हात आमच्या काळजांत दवरया एक घडी आमी मागया सुम्याची वर्ते सकत आज आमच्या जिवितांत देव येवचे खातीर मागया ताची काकूत आमच्या जिवितां वळोवचे तर मागया सगळ्या भानगडींतल्यान सुटका मेळची तर मागया सोंसून वर्ष करपा तो जेजू आज आमकां लाभो दी जावं फॉर कॅन्सर गी जावं फॉर आज किडनीची पिडा गी मारेकार पिडा तो जिवितान आसा गे हे सगळे सोंसून व्हरू तो जेजू आज तुका आनी म्हाका करपा बोळ सकत लाभो दी जावं फॉर भुरगीं तुजी उतार आयकनात गी जावं फॉर घरांत समस्या आयला गे तुपली कांय रीण आमच्या जिवितान आयला गी म्हज्या मोगाच्या जसे तरणाटे कशे देवान तांकां उंच बांद एक आपुरचे हुद्देदार कर आज उंच बारलो तसो देव आमच्या सांगात आसून आमकां राखून सांबाळ व्हरता मोगाळा बाप्पा आज आमी मागता आयसीयून व्हेंटिलेटर मरण्याच्या तडेर आसल्या कश्टान वळवळतल्या तुज्या भुरग्यांची काकूत कर जाणेकल्या तुज्या भुरग्यांचे दाय दखय सगळ्या वायटांतल्यान विघ्नांत राखून व्हर सगळ्या भानगडींतल्यान सोडय बापा आमचे कोणें माग म्हणला ताका जाणेकल्या आशिर्वादीत कर बेसावांनी भर
तुझ्या कृपेन भर म्हणून तुझ्याले परतून मागता आमेन. म्हज्या मोगाचेनो देवाचे उतार आज आमकां म्हणटा की प्रत्येक तरा तुमी तशेंच सोंसणीक जाया. दोगा तरणाटे सोंसणीक जाले, देवान ताका वयर उबारले. तशेंच ग्रेप्साच्या तोटांत असल्या व्यक्तींनी बऱ्यांतले बरी वस्त ह्या स्त्रियेक हाडली. कित्याक बऱ्यांतले बरें दिजे म्हूण ताच्या मोतीत आसलें. तशेंच आमचो देवी बरो आनी बरें तें आपल्या भुरग्यांक सदांच दिता. सोंसून रावया, सोंसणीके रावया, शांत रावया. आमी केदीस दंड हाडचे नाका. आमचो देव विस्वासी जावन हर एक दिसा आमच्या सांगात रावतलो. आमेन. म्हज्या मोगाचेनो विशेष मांडावळ अशी आसा की ह्याच ब्रेस्तरा म्हळ्यार आमच्या यूट्यूब चॅनलाक 5 वर्सां जुलायान 5 वर्सां तुमकां कळ्ळी तसं 5 वर्सां देवाचे तर आयकला मात्र न्ही, ताची दैवी अनुभव करतला मात्र न्ही, 5 वर्सां संवसाराच्या कोनशाक शुभ वार्ता देवाची उतर प्रगटणी जावनूच आसा. म्हज्या मोगाचेनो आमी ह्या संदर्भी बॉम्बे खंय आसल्यांक प्रत्येक ह्याच ब्रेस्तरा आमी 18 तारखेर सांजे 7 to 9 आमी वो आपुरब्यान सेलिब्रेशन करतले. म्हळ्यार 7 पावणे 8 म्हणचे मीस, मागीर अर्घा वाकाणी, मागीर पवित्र साक्रमेंत विशेष आराधन. म्हळ्यार देवान केल्ल्या उपकाराक देवाक आराधन करया, अर्घा दिवया, ताका स्तुती करया. तशेंच म्हज्या मोगाचेनो बॉम्बेंत आसल्यांक जण एकलें आपोवणें आसा. तुमकां कितेंय बरेंपण मेळ्ळां, येया आयज देवाक अर्घा दिया. येया व्हडा संख्यान परतो म्हळ्यार ह्याच ब्रेस्तरा सांजे 7 to 9 वरां परतून त्या ब्रेस्तर कितेंय काम आसा इल्लेशें सायडीक दवरून प्रत्येक आमी सांगाता मेळून देवा अर्घा दिवया, स्तुती करया. जशें 20 तारखेर ज्ञान आश्रम सगळें 9 to 4 विशेष एका दिसाची रितीर अद्वेंताची आसतली. तशेंच जानेवारीच्या 2-3 म्हज्या मोगाचेनो डिवायन UK रामस्केट रेसिडेन्सी रिट्रीट न्यू इयराक UKंत आसल्या आनी कुशीन आसल्या हर एकल्या भाव भयणाक एक वत्तायच्या मोगाचें आपोवणें हांव आनी फादर जोसेफ एडोटो इतर ह्या जगत्या सुवातार आसतलें. रामस्केट लिंक हांगा आसा. वेकी तुमी हे लिंक क्लिक करून बूक करा. वेकी लिंक क्लिक करून बूक करा. कित्याक म्हळ्यार हे रितीर एक वर्साची पयली रितीर येया. म्हज्या मोगाचेनो वर्स आमी रितीर दवरे आराम करया. तो पवित्र आत्मा आमकां वाट दाखयतलो. आमेन. परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. मेलविल म्हणून बाबा आपली टेस्टमनी दिवंक शेता. फाटल्या 2 वर्सां तो काम नासतना आसलो. तेन्ना तांच्या कुटुंबादारांनी डिवायन मसी पंगडाक पिटिशन घाल्लें. तांकां देवाची उतर जावन साम चॅप्टर 91 वर्स 15 तूं म्हाका उलो मारतना हांव तुका जाप दिता. आकांतान हांव ताचे लागीं आसा, ताका निवारतानी ताका सन्मान करता. हे वर्ड ऑफ गॉड तो कंटिन्युअसली रिपीट करतालो आनी तांच्या कुटुंबादारांनी रिपीट करनासली. आतां ताका बऱ्यांतलें बरें काम फावो जाला. येदे वर्डाच्या जप केल्या धन्य देवाक तो काळजांतल्यान अर्घा दिता. अर्घान तुका सुमिया जेजू, अगलाब तुका सुमिया जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपल्या पुताची साक्ष दिवंक शेता. तिचो पूत कामाक म्हणून मस्त पयस वेतालो. ताका वचूंक 2 घंटे लागीं लागताले. त्या टायमार तिणें डिवायन मसी पंगडा पिटिशन घाल्लें. त्या ब्रांचाचें ऑफिस तांच्या घरा लागीं एक आसलें. त्या ब्रांचा लागीं ताच्या पुताक काम मेळून दी म्हूण मागून आसली. तेदवा तिणें देवाचें उतर जावन जॉन चॅप्टर 14 वर्स 14 कंटिन्युअसली रिपीट करून सुरू केलें. आतां तिच्या पुताक घरा लागशिल्ल्या ब्रांचा लागीं ताका काम फावो जाला. येदे वर्डा जाप केल्या धन्य देवाक ती काळजांतल्यान अर्घा दिता. अर्घान तुका सुमिया जेजू, अगलाब तुका सुमिया जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक शेता. तिका मस्त बँकडान दूख आसले. उबे रावंक समेत जायनातले. त्या टायमार तिणें हॉस्पिटलाक गेली. डॉक्टरान सांगलें की तुका ऑपरेशन करचें म्हूण सांगी लागलो. त्या टायमार तिणें डिवायन मसी पंगडा पिटिशन घाल्लें. तिका देवाचें उतर जावन साम चॅप्टर 30 वर्स 2 जेरेमाया चॅप्टर 30 वर्स 17 दिल्लें. ते कंटिन्युअसली रिपीट करनासली. तिचें ऑपरेशन बऱ्या तरान जालें. आतां ती बरी आसा. येदे वर्डा जाप केल्या धन्य देवाक ती काळजांतल्यान अर्घा दिता. अर्घान तुका सुमिया जेजू, अगलाब तुका सुमिया जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक शेता. तिका ब्रेस्ट कॅन्सर जावन आसलें. त्या टायमार तिणें डिवायन मसी पंगडा पिटिशन घाल्लें. तें दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड ती कंटिन्युअसली रिपीट करनासली. तिका ऑपरेशन समेत जाल्लें. त्या टायमार ऑपरेशन जाल्ल्या जाग्यार तिका उदक भर नासलें. त्या टायमार तिणें परतून हॉस्पिटलाक वचून चॅक केल्लें. थंय ती हॉस्पिटलाक वचच्या पयलें ती डिवायन मसी पंगडा पिटिशन घालून आसली. थंय दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड जावन साम चॅप्टर 130 आनी साम चॅप्टर 121 कंटिन्युअसली रिपीट करनासली. हॉस्पिटलाक वचून चॅक
चेक करताना डॉक्टरांनी सांगले की तेच प्रॉब्लेम ना म्हणून सांगा लागलो. हे देवड अजाब केल्या धन्य देवाक ती काळजातून अर्घा दिता. अर्घान तुका सोम्या जेजू, गुलाब तुका सोम्या जेजू.